आज 15 ऑगस्ट भारत स्वतंत्र दीस 79 वर्सां जाली आमचो भारत स्वतंत्र जाला आनी ह्या स्वतंत्र दिनाची हांव सगळे भारतवासी आमच्या सवेरा ट्रस्ट आनी सवेरा असोसिएशन मुंबय गोवा हांकां सगळ्या वाटेन म्हाज्या फॅमिली वाटेन तुमकां हार्दिक शुभेच्छा दिता आयच्या स्वतंत्र दिनासाठी। तुमकां खबर आसा आमचो देश जेन्ना स्वतंत्र जावपाचो आसलेलो तेन्ना खुबश्या लोकांची बळी गेले, कितल्या लोकांनी तर मुद्दम तांकां मारले गेले, कितले लोक कशा रितीनी जीव वाचोवन म्हणजे आपलो देश स्वतंत्र जावंक जाय हेच्या बद्दल खूबसो प्रयत्न केलो आनी म्हणूनच आज आमकां हें स्वतंत्र मेळिल्लें आसा आनी आमी ताट मानेन भोंवता आनी जी भाशेन आमी उलोवपाक ताका आमकां स्वतंत्रपण आसा आनी तेतून आमी उलयता। आयच्या दिसा खरेंच हांव तांकां जेंच्यांनी आमच्या देशा बद्दल जे बळी गेल्ले आसा तांकां हांव सगळ्यांक मना पासून तांकां श्रद्धांजली दिता आनी तुमकां सगळ्यांक भारतवासियांक आनी गोंयकारांक हांव आयच्या दिसाची हॅपी इंडिपेंडन्स डे अशें देव बरें।